Matthew chapter 2 verse 1 to 12. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहम शहरान जल्मलो. तवळ हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंतींतावन थोडे ज्योतिशी जेरुजलमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावच्याक जल्मलो तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचे नेकेत आमी देखले आनी आमी आतां ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगळो घबारलो आनी तेच बरे सगळे जेरुजलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्रांक सांगाता आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोसो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. ताणें सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेहम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयिल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांत्याच्या बेथलेहमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल अती ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजातलो एक फुडारी, इस्रायलाक म्हज्या परचेक चलयतलो गोवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते नेकेत तांकां दिश्टीक पडिल्ली वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहमाक धाडले म्हणून, वसा आनी बळकाची सत्रायेन सोदना करा, तो तुमकां मेळटच हांगा येवन म्हाका खबर दिया, हांवूय वचून ताका नमस्कार करीसय. रायाचे उतार आयकून ते भायर सरून गेले. तेन्ना उदेतना तांणी पळयिल्ले निकेत परत्यान तांचे मुखल्यान वेताले ते आनी शेकी बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले ते तांकां दिसले. नेकेंद्र पळोवन ते भोव चड संतोष पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बळकाक ताच्या आवय मुरये सांगाता देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्ती करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको, भांगर, धूप आनी रक्तांबळ. पूण हेरोदी सरशी तांणी पाटी वचनये म्हणून देवान तांकां सोपणान ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते पाटी गेले. साम चॅप्टर 23. जेजू बोरो गोवळी. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता, शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता, आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव सलाम तरी कसलेंच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय, तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय, म्हजे माथें तेलान मागताय, म्हजें पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो.